The Bironda Panchayat organized a special Chaturthi Bazaar, drawing villagers in large numbers to purchase festive essentials. From Matoli items to traditional goods, the market created a vibrant atmosphere ahead of Ganesh Chaturthi celebrations. येवकार तुमकां सगळ्यांक आयज आमी बिरोंडा पंचायत क्षेत्रांत पेडानी हांगासर वाठारांत आसा आनी आयज वर्ष पद्धती प्रमाणे गेल्या वर्सा चतुर्थीचो बाजार स्वयंपूर्ण चे आनी हेच्या मदीं बिरोंडा पंचायत क्षेत्रांत दोगांच्या संमतीन आयज चतुर्थीचो बाजार आमी हांगा भरलेलो आसा पंचायत क्षेत्रांतल्या ग्रामपंचायती बिरोंडा ग्रामपंचायतीच्या वतीन आणि मोठी उपस्थिती हांगासर आयज बाजाराक हांगा पळोवपाक मेळटा। ग्रामीण भागातले लोक कशा तरेन आपले सामान हांगा विकपाक येता आणि स्वस्त दरान अशें ह्या भागाक अशें सामान गेल्या वर्सा जेन्ना आमकां हांगा मेळटा तेन्ना भरपूर लोकांचो प्रतिसाद हांगा लाभलेलो आसा। आमकां हे सामान गांवांतले रानांतले सामान अशा तरेचे लोक भायर बाजाराक वयताले इतली वर्सां आयज हांगासरच आमकां ह्या परिसरांत मेळोंक लागले। भायले लोक ह्या गांवांत येवपाक लागले ह्या कारणामुळे आणि अशा तरेचो उपक्रम सगळ्या पंचायतींनी हांगा राबोवचो अशी माझी इच्छा आसा। आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान आरोग्य मंत्र्यांच्या सहकार्यान आयज आमी हो बाजार संपूर्ण त्यांचे सहकार्य आमकां लाभलेले आसा हो बाजार भरोवपाक। तशेंच स्वयंपूर्ण मित्र आमच्या वांगडा आसा ह्या आनी म्हाजे पंच वांगडी हांगा सगळे आसा। गांवची मंडळी सगळ्या लोकांनी साथ दिल्लेलो आसा हो बाजार भरोवपाक आणि मोठ्या उपस्थितीन मोठ्या उत्साहान हांगा सगळे लोक उपस्थित आसा हो बाजार घेवपाक। किती टाइम पर्यंत आसतलो हे सांजमेरेन आसा। आमी एका दिसाचो भरयता गेल्या वर्सा हेच पद्दतीन मोठो उत्सव आणि रेट बीट किती आसा जी बाजाराची रेट आणि हांगातले रेट तितून डिफरन्स आहा आणि भायले लोक आयज हांगासर पिसुल्याच्या भागान म्हणा होंडाच्या भागान काही लोक हांवें आयकला की कलंगूटच्यान सुद्धा हांगासर लोक बाजार घेवपाक येता। काल कुळ्याच्या भागाच्यान थंय आमचो शेजाराक बाजार भरता थंयसून आयिल्ले लोक सामान घेवपाक म्हणजे बरे रितीचे ताजे तरेचे सामान हांगासर मेळटा आणि लोकांक त्याचो जरूर ह्या भागाचाय फायदो जातलो अशें म्हाका दिसता। आणि हो पंचायतीचो उपक्रम आमी सदोनीत वर्षानुवर्सा करीत रावतले। आयज हांव सरपंच आसूं जाल्यार नसूं आनी कोणूय सुद्धा सरपंच जाल्यार आमी तेका तेको दितले हे करपाक। आमची गांवची मंडळी अशा तरेचो बाजार ह्या परिसरांत जो आमी सुरवात केला तो कायमस्वरूपी चालू उरचो। गणपतीची सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आणि आजच्या दिसाक सगळ्यांक परतून एकदा शुभेच्छा दिवन हो बाजाराचो आयज आमी सगळे जे कितें आसा ते व्यवस्थित रितीन हाताळुया। हांव स्वयंपूर्ण मित्र बिरोंडा पंचायत दिलीप नायक। आयज गणेश चतुर्थीचो स्वयंपूर्ण बाजार ऑर्गनायज केला विथ द हेल्प ऑफ द सरपंच आणि पंचायत आणि पोरूय आमी असोच केल्लो तेन्ना ह्या फाटी बरो प्रतिसाद मेळ्ळा आणि सगळ्यांनी ह्या बाजाराचो लाभ घेवचो आणि चडांत चड आमच्या माटोळीचे सामान आसा ते विकते घेवचे अशें हांव मागतालो।